तो वॉल्यूम मातलो हें कर तेका आवाज कर नाका सांग बंद दवर सांग आवाज येतो एकला घेवन हय प्रश्न बेला कितें सांगपाचें दिसता पळय ह्या आमच्या खोला गांवांत खोलांत म्हणटात त्या गांवांत जायतीं वर्सां जालीं बरें डेव्हलपमेंट जातालें आनी आतां इतले पाड पडलेले आसा हे कित्याक पाड पडलो तो आमचो एक सरपंच तुमकां सांगतलो आनी तसो हांवूय एक्सप्लेन करून दाखयतलो एक गांवची उदारगत एक टायमार जाताली आनी आयज दुर्दशा जाल्ली आसा ही कित्या खातीर ती आनी तुमकां आमी आयज करीत भाशेन दाखयतले हे रस्ते वो गांव कशे तरेन पाड पडलेलो आसा तो सांग तूं हे सर पंचायत सांग म्हजें नांव लॉरेन्स रॉड्रिगीस हांव एक्स सरपंच वेलसांव पाली सोर्शी पंचायतीचो जे परेन आमचें पयलीं काम जातालें ते भाशेन हे वाड्यांत आतां सगळें निग्लेन्सी जायत गेलो आहा हे फावटी हांव जाणा पावस भरपूर पडला आनी झाडांय वाडत गेलेलीं हें म्हणून पूण आतां पावस काबार जाल्यार साबार 1 म्हयनो जायत येयलो आनी त्या प्रमाणे हांवें हे लोकल पंचाक किशन सांगोळकार म्हणून रंगावीचो हेका हांवें 3 वीक्स जालें कंटिन्युअसली ते कडेन हांव इन टच आहा बाबा तूं झाड केन्ना कातोता झाड केन्ना कातोत काय म्हणून फकत एम्प्टी प्रॉमीस दिता बुधवारा कोत्ता म्हणटा शेनवारा कोत्ता म्हणटा आनी सोमारा कोत्ता तकली पिडार जावन गेली 2 एक्सिडेंट जाले फाटले त्या रस्त्याचेर एक चेडान चेडूं एक मोटरा सायड दिता आसतना सकयल पडलें 2 जाणां गाडयो झोरोन गेल्यो आनी त्या पासत हांवें इनिशिएटीव स्टेप घेतला आतां तो कांयच करना म्हणून हांव मुगेले पयशे मोडून आतां हांव रस्तो कोत्तलो म्हणून वाट क्लीन कोत्तलो म्हणून हो फक्त मरे एम्प्टी प्रॉमीस दिता ते फक्त हूंय प्रेजेंट आसता जाण तूं कोणें एक कंप्लेन दिवपा जाय तो थिंग कितें बांदता म्हणून थिंग इलिगल म्हणून थिंग रोखडे गेले ते कामां फास्ट एक्शन कोणाचो न्यू प्रोजेक्ट येता थिंगाय रोखडे पावली ते आमचो डिमांड हो म्हणून इतले आमकां मेवपा जाय म्हणून हे आमगे पंचायत सारकें नंबर 1 आहा काम करपाक आनी हे आमगे वेलसांव पंचायतीकू आतां 4 वर्सां काबार जायत येयलीं एक डेव्हलपमेंट तांच्या हातींच्यान जालो ना एक डेव्हलपमेंट जालो ना आमच्या ह्या गांवांत गार्बेजी लोक पिकनीक येताय ते सगळे सोडून वयताय ते गार्बेज देखून घालतो जाल्यार एक पंचायत आमकां डस्टबीन दिना इतली फामाद बीच आमची हॉलांत काळीज रोडटा तें हें चोयलें जाल्यार गार्बेज लोक घालून वयताय तो अरे एक डस्टबीन आहल्यार थोडे लोक तितून कितें घालता आसलो हे डस्टबिना थोडे सोडून रस्त्यार आख्खें बरोवन पडलो आख्खो रस्तो भरलो आहा ही कितें भितरल्यान एक रस्तो आहा आमचो भितर येवपाचो त्या रस्त्यार म्हणल्यार त्या रस्त्यार गार्बेज कितली भरलो आहा पयर कोणे बाड्यांनी सोशल वर्कर भुरग्यान कोणें सगळी कलेक्शन करून थिंग दवरलेली आहा ती गार्बेज हे रस्त्याचे आतां हे थिंगा पायपलायन फुडलो आहा मुखार थिंग उदक आवन वयता कोणाच पडलो ना नेग्लिजन्सी थिंगा मुखार दिलीपा थिंगा 4 कोडे फोंड मान दवरले त्या फोंडात दिसता न्ही कोणा मारून पुरून दवरलो आहाय म्हूण शिमतोरी फोंड आहाय ते भाशेन लायनीन आहाय सारके लायनीन आहाय थिंगाय बरें आनी एक पायपलायन आतां पिडार जाल्यार घातल्यार जाली 92 उदका पायपलायन गायलोली हांव सरपंच आहा तेन्ना ती आजी पायपलायनू सगळी कार्बन पापेलां भाशेन फुटोन वयता ती म्हणल्यार प्रपोजल ती फायल तांचे कडेन आजून पास जायन येना कोण कांयच करना ना म्हूण आमदार करना ना म्हूण पंचायत करना ना कोणूच करना हेजें काम आनी आमचो वाडो आमचो गांव सारको निर्दोशा जावन सोडलो एक पुलीस देखून हिंगा आमचे बरें आमच्या गांवांत एक विजीट करना हिंगा आमकां पुलीस स्टेशन वेर्ना पडटा तांकां फोन करी तूं ते म्हणटाय आमकां गाडी ना येवपाक पावनाय लांब पडटा तुमकां वास्को कित्याक घालनाय काय म्हणून आमी आतां वास्को घालपाची आमची तयारी चालू जालो आहा काली मुगेले आमचे गांवचे मेवले आनी सांगपाक लागले बाबा कितेंय पूं कर रे म्हणून कितेंय पूं कर म्हणून ना जाल्यार आमचें सोंशें पाड पडटलें म्हण हिंगा आनी ते मेरेन हांव सांगूंक सोदतां ही पायपलायन तेंकोड जाल ना थिंग फाटल्यान बिचार बाब सांतनान एक तेन्ना साबार म्हयने जाले थिंग एक घेतलेलें बायट घेयलोली तेजेर 1 इंच बोर देखून तेंची ती फायल तेंकां वयर सोदना हांव म्हणटा दुसऱ्या गांवांनी सगळें जाता उदक वयर येता म्हणून थिंग व्हडले रोबल फातर घालताय सो आमचें तें कित्याक जायना थिंगा आनी केन्ना म्हूण जातलें एक दीस असले दीस येतो न्ही मारेकात तुफान येतलें सायक्लोन येतलें हें आख्खें वॉश्ड आवट जावन वयतलें इतलें हांव तुमकां सांगता उतरांत उडो घातलो म्हजो आनी एक हांव ह्या मनशाकूच सांगून अरे हो मनीस आतां सद्या खंय मरे हांवें आयकलां एक्टींग सरपंच आहा एक्टींग सरपंच देखून आसता तो तुका दम ना हें काम करपाक तूं आनी सरपंच कसो रे
अरे ते सरपंच खंय लंडना खंय गेले ताका पोजिशन दिलो हां तूं सरपंच एक्टींग कर म्हणून तर तूं आनी कोत्तोलें कितें काम तूं एका फाटीं सप्टेंबरा म्हयन्याक गांवचो लोक खंय तेज्या घराको गेलो आमचे सायबिणी फेस्त तेजे भाशेन गणपती येता गांवांत ही आमची झाड कापून दी म्हणून तो म्हणटा आपण पळयता कितें पळयता काय विचारलें ताका अरे हें तुका जायना काम करपाकू तो तेजो आन्सर असो आहा आपण खंय आपणा फोर्सान बसयला आपणा उमेद नासलोली आपणा फोर्सान बसोल आपण आपणाक तें काम जायना म्हणटा तेणें एकल्यान सांगलें ताका तुका जायना मरे तूं रिजायन जावं म्हणून पूण तो रिजायन जावपाक सोदना तेणें सांगिल्लें ताका तूं कितें पयशे मेळटाय मग 5,000 मेळटाय मग तूं थंय रावलो काय मग 5,000 खावपा पंचायतीचे पगार येता तो खावपा रावता काय म्हणून आनी तें सांगून ते येयले आनी हें आतां हो रस्तो हांव म्हजे पयशे मोडून हांव कोत्ता आता देव बरें करूं जशें सांगलां तशें आमच्या एक सरपंच बाबान आनी हांव सोशल एक्टिविस्ट सांगतान करूया हांव जाणा ह्या गांवांत हांव ल्हानपणीच्यान येवपी आमी पळयल्ले आसात जेन्ना लॉरेन्स बाब जेन्ना सरपंच आसलेलो पंच आसलेलो ह्या हॉलांतलो तेन्ना रस्ते काय बरे आसताले रस्त्याची सायड्यान झाडां पळय आसतालीं ती देखून केन्नाच आसनाली पावस जोडलो झाडां जाली रोखडीच कटींग करतालो तो ह्या गांवांत लोक एक बस देखून समज एक टायमार एक बस येता सायन्साची एक आसता सो ट्रान्सपोर्ट तितलो ना लोक चलोन येता आनी आपल्या गाड्यांनी येता आयज इतली झाडां सायडीक जाल्ली आसात ह्या झाडांनी समज एक कोणी चोर रावलो एक चेन मारपी रावलो आनी त्या लोक कोणाची एक बायलेची चेन मारली कोणाक लुकसाण जातलें ह्या पंचाक लुकसाण जावचें ना आयज ह्या पंचायतीच ह्या हॉलांतलो पंच हे रंग स्टेटींतलो जावन आमकां ह्या गांवाक मार पडटा आयज लॉरेन्स जेन्ना गांवचो पंच आनी गांवान ह्या एक अरावंड 280 वोट्स आसलेले आयज जे थोडे आपल्या पोटाक लागून कामाक वचोन हे वोटींग पळय आसा हे गांवचें हे 230 आसा आनी तशेंच ह्या रंगवी स्टेटींतलें वोटींग 500चे वयर आसा तर रंगवी स्टेटींतलो एकलो बसल्या कारणान हे रंगवीचो स्टेटींतलो लोक सगळो तेका वोट मारून तेका निवडून हाडलेलो आसा पूण तेका इंट्रस्ट कांय ना ते पयशाकार आपल्या घरांनी बसतात गांवांनी आपले जे पंचायतीचे कितें काम आसा ते करूंक नात आयज एक्टींग सरपंच तो जावन आसा एक्टींग सरपंच म्हळ्यार तुका कडेन पावर आसा कितेंय तुज्या घरान बसून देखून मनशाक धाडून काम करूंक शकता पूण तें देखून तो करूंक शकना आयज ह्या रस्त्याची चोया तुमी कितलो वेळ येता तो रस्तो कितलो व्हडलो आसा तो आनी मुखार चोयत जाल्यार ते झाडां येवन रस्तो हेज्याकूय वोत जावपाक पावला हे कारण कितें हे कारण हे निग्लिजन्स ह्या पंचाचे हे एक्टींग सरपंचाचे एका इलेक्टेड मनशान आपले काम तर सारखे केले जाल्यार गांवांत उदरगत बरी जाता गांवचो लोक तेका बरो म्हूण मानतले असल्या मनशाक इलेक्शनाक बसपाक सोड कितें कसलेच एका फंक्शनाक उबो करपाक देखून कोणाचे ग्रेट दिवचो न्हू अशें म्हाका दिसता आनी आतां पळयात लॉरेन्स म्हणटा ते प्रमाणे आपल्या पयशांनी तो आतां कामां करता गांवच्या लोकांक घेवन तो भोंवता आतां रंगवीच्या लोकांक तो घेवन भोंवूंक शकना कित्याक ते दुसऱ्या मध्ये एक भोंवनात ते आपल्याचे बिझनसान आनी आपल्याच्या घरानूच बसतात तर गांव निग्लेक्ट जावपाक कारण कितें जेन्ना वोटींग चड जाता दुसऱ्याचे मनशाचें तेन्ना भायलो मनीस येता आनी गांवांत उदरगत जायना इतलेंच हांव म्हणूंक सोदता आतां तुमकां दाखयतलो लॉरेन्स बाब कशे तरेन तेजें काम चालू आसा आनी कशे तरेन हो रस्तो पाड पडलेलो आसा आतां हिंगाच न्हू हॉलांतसून पळय वयरसून देंवतात मेन रोडाक भोगमालासून थिंगासून आमी पळोवंक शकतात कितलीशीं झाडां रस्त्यार आयिल्लीं आसात आनी हे रस्त्यार आयिल्ल्या कारणान गाडयो पयशे देंवतात ते गाडयांचे ग्लास सायड्स आमचे मिरर डॅमेज जावपाक पावतात कारण कितें हेच कित्याक हे समज बरे भशेन साफ केलेले जाल्यार हे रस्ते नेरो जावचे ना आसले आयज आमी पळोवंक शकतात ओ हिंगासून झाडां आहा हो रस्तो हिंगा देखून आहा आतां 1/2 मीटर रस्तो गेला एक सायडल्यान दुसऱ्या सायडल्यान रस्तो पळोवंक जाल्यार हो पळय हांगासर रस्तो आसा आनी 1 मीटर रस्तो झाडांनी भरलेलो आसा जाल्यार हे कसले उदरगत ह्या पंचान चिंतपाक जाय समज तुका सादारण काम जायना एक गटर साफ करपाचे हे झाडां कापपाचे तुका कसलोच अधिकार ना ह्या इलेक्शनाक बसपाक एक पंच जावन आसा एक बारीक बारीक कामां करपी आनी बारीक बारीक कामां जायना तूं कित्याक बसला आनी आयज तो म्हणटा वय आपल्याक कोणे फोर्सान बसयलेलो अरे फोर्सान बसयलेलो म्हणपाक हे कोणाचे काजार न्हू तूं काजराक वचना वचना काय ते काजार जातले हे जावन आसा एक पंचायतीचें काम हे काम तुवें करपाक जाय दुसऱ्या गांवच्या लोकांनी न्हू पळयात आतां थोडा रूख आतां हिंगाच पळयात इतले आतां तेणें झाडां कातरला हिंगासून देखून कातरला म्हळ्यार 1 मीटर तेणें आतां
कातून घेतला आतां एक मिनट हिंगा भायर आसलेलो रस्तो 2 गाडयो पास जातल्यो आतां तूं म्हाका सांग हिंगासून एक देक 2 देपान हिंगा पावता एक गाडी वचपाची जाता जे रस्तो जेन्ना लॉरेन्सान बांदलेलो तेन्ना 2 गाडयो वचपाक मेळटाल्यो आयज होच रस्तो एक गाडी पास जावपाची सारको जाला जाल्यार हे काम जावन आसा एका पंचाक इलेक्ट केलेले मनशाचें समज तूं हे काम करूंक शकना तुका कसलोच अधिकार ना अशें म्हाका दिसता. सर आता ZP इलेक्शन पावला आणि तुम्ही म्हणता की अराउंड 240 वोटर्स या हितून आसा हांगासर प्रेझेंट तर हेजेर तुमचें कितें मत आसा. आतां ZP इलेक्शन पळय आतां पावला आनी आमचे वेंचून काडलेले आमदार मंत्री आपल्या मनशाक बसोवंक दवरता सोदतात तो आपलो अशें ते चिंततात आपल्याच मनशाक आपलो कोण पळय घरचो आहा सोयरो आहा ताका बसोवपाक ते चिंतात आनी हे करपाक भायल्या मनशांक ते म्हणटात फुलून घालतात आमी तुका फुडल्या नेक्स्ट इलेक्शन पळय MLA आहा ताका तुमी बसयताले हो मेत ती पळय जावन आसा. एका आमदारान सांगलें वय आपूण ZPक आपलो कॅन्डिडेट घालता तूं आपल्याक सपोर्ट कर फुडल्या इलेक्शनाक आपूण तुका MLA सीट दितलो BJPचे हांव इतलेंच म्हणूंक सोदतां. जायते लिडर आसा BJPचे हे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचो प्रेसिडेंट MLA विकुना गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करता BJPचो. आतां तुमी आमचो लोक आसतना घांटयाक तुमी द्रेस दितात आनी तांकां आश्वासन दितात तुमी टिकेट दितले म्हणून आमी गोंयकार मेले अशें तुमकां दिसता कित्याक म्हूण तुमी आमच्या गोंयकारांचे पोटां मारपाक सोदतात म्हाका हेंच कळोंक ना. तुमच्याच मनशाक तुमी बसोवंक सोदतात आनी तुमच्या मनशाक बसोवपाक लागून घांटयाक तुमी प्रॉमिस करतात मुडली इलेक्शनाक तुमकां टिकेट दितले म्हूण ही सगळीं जाणां फोटींग पडा एका काँग्रेस पार्टीचे वोट तुमी ग्रॅब करपाक सोदतात हें सारकें न्हय अशें म्हाका दिसता. सर म्हजो प्रश्न तुमकां आसा तुमच्या हांगासर अराउंड 240 वोटर्स आहा म्हटले पयलीं खंय 270 कितें तरी म्हटलेले तुमी आनी आतां ZP इलेक्शन पावला लागीं ऑब्वियसली तुमचे कडेन येतले प्रचारा खातीर कितें सांगपाचें दिसता ह्या टॉपिकाचेर. ही गाडी दाखय ही गाडी ती मोटरसायकल आनी बरी आतां हीच गाडी आतां एक मोटरसायकल वयता आसतना कितें जालें तें पळयात कितली ताका भायर वचोंक पडली ती. अशेंच जाता जेन्ना पळय झाडां जास्त येतात तेन्ना अशें जाता एक गाडी देखून वचपाक सारकी मेळना. कितें सांगपाचें दिसता चोय बाबा ZP इलेक्शन येतली आनी इलेक्शन येतली इलेक्शन जातली इलेक्शन वयतलें पूण डेव्हलपमेंटाचेर कांयच म्हाका हें मेळ्ळें ना. हे आमच्या गांवांत आतां हांवून कॉन्टेस्ट जालें ना जाल्यार म्हाका 15 वर्स तरी जालीं. हे 15 वर्सां देखून आमच्या गांवांत न्ही एक वस्त आमकां मेळलो ना एक हाय मास्ट देखून ना हो आतां ट्युरिजमा लेवलाचेर आमचे बीच आहा हाय मास्ट मागल तेंकोडे तेंको तो जायना एक पाट हाडलो आनी थिंगा दवरलो आनी परत घेवन गेले. तेजे उपरांत चेंजींग रूम ना हिंगा टॉयलेट्स ना हिंगा लोकांक खूब डिफिकल्टी आहा हिंगा. हे आतां सगळे इलेक्शन येतलें इलेक्शन जातलें इलेक्शन वयतलें हें आमी सगळीं जाणें कितें पूण आमकां कितें जाय आमकां जाय डेव्हलपमेंट जालोलो पूण डेव्हलपमेंटाचेर आमगेलो 1% देखून कितें कोण दिलें ना आमकां 1% फकत एकूच काम केलो आमगे मोवीन आसतना बाबूश मुंडे तेका तो आमचो हांगा आमदार आसतना जायतें केलो आहा तेणें हिंगा पूण तेजे उपरांत न्ही कांयच ना. हॉलांत तुफान जावन त्यो रिटर्निंग वॉल मोडून गेलो तेणे भाड्यान आमकां त्यो बांदून दिलो त्यो आज आहाय तोशी आहाय आनी तेजे उपरांत आनी मोडोन गेलो न्ही मातांनी बायलेन गेली आंतून वाज आहा आजून आहा कोणा कडेन तांकां हांवें फायल दिली तांकां हांवें फायल दी नंबर देखून दिलो कांयच ना. आनी तेजेर हांव तुका हांव इलेक्शन जातली येतली वयतलें सारकें खबर पूण आमकां जाय डेव्हलपमेंट आमची कोरयाय मरे तुमी कित्याची आमचो लोक फकत वोटूच मारपा आहा तांकां बरेंपण कांय ना. थोड्यांक घरांक वयतो म्हणल्यार वाट ना मरे सायबा पुरोवन पडले मरे ते तोंडीन भाड्यान पयलीं आपणागे तिंगा घराक वचपाक मेशीन घालून तेणें रस्तो साफ करून घेतला. आनी पळय म्हाका सांगून दिसता काबार जालें ना उलोवन बेगीन काबार जावपा ना. म्हाका पळय कालचो एक व्हिडियो आहा बस तो रंगा बिचून हॉलांत बस येता आसतना एक कार वयताली ती दोनी पासार जायन ब्लॉक जायन उरल्यो सारक्यो हांव तुका दाखयता फोटो ब्लॉक जायन उरले कितले वगत देखून
फोटो अरे हे इतले जावपासून तूं कितें कोत रे एक दीस आमच्या गांवांत येना मग तूं इलेक्शन आयलो तो जालो त्याच्या उपरांत तो मनीस ना आनी तेका न्ही हांव आतां 15 दीस जाले इतले फोन मारता तो म्हागे लास्टा फोन देखून काडना तेका हांवें कालच्यान मॅसेज करपाक स्टार्ट केलो चॅटिंग करपाक स्टार्ट केलें तेच देखून तो म्हाका रिप्लाय दिवपाना तेका दम ना ही जस्ट गूड फॉर नथींग तशेंच आमच्या ह्या हॉलान एक सोबीत बीच आसा आमची गोंयकारांची बीच ती आमचे लोकल्सांची बीच ती भायले बार्देसचे आनी भायर मोडगांवचे कितले जाण अंजुना मिन्सोन ह्या बीचीर येता कित्याक ह्या बीचीर कोणूच बुडोवंक शकना कित्याक तितले डीप वॉटर ना हिंगा त्याचे जायते लोक हिंगा येता आतां थिंगा कचरो बीन जाता जाल्यार थिंगा डस्टबीन दवरपाक जाय थिंगा चेंजींग रूम दवरपाक जाय जशें लॉरेन्स बाबान म्हणलां हेंवूय थिंगा ना दुसरें म्हणल्यार ती बीच तो वॉल पळय रिटेनिंग वॉल तो कॉलेप जावन ते भाटकाराचे भाट कुसोन मार देखून दर्यान पडलेले आसात हेजे देखून तुमी डेव्हलपमेंट करनात बरें सोंपे घालपाक जाय ते देखून सोंपे नाय आतां मोडलेले पळय जे वॉल आहा ते दर्यान माती कोसळून गेले हेजेर हांवें एक व्हिडिओ काडून दाखयलोले WRDक हांवें धाडलेलो पूण आजून पासून कांयच काम स्टार्ट करूंक ना तर मागता आमच्या गोवोरमेंटांताय ज्यो आमच्यो गोंयच्यो बिच्यो आहाय ज्यो आमच्यो गोंयच्यो आदल्या पुर्वजांनी बांदून दवरलेले ज्यो बिच्यो आनी आमची संस्कृताय आहा सांबाळात कित्याक गोंयान जो भायलो ट्युरिस्ट येता ह्या ट्युरिस्टा उद्देशी आमकां कितें तरी मेळटा जाल्यार हे ट्युरिस्ट बंद जाले आमचें गोंय काबार जातलें हांव तुका बसी सांगता ती वयची खबर ही बस आनी कार दोनी एकमेका काल झोरकोन काडल्यो हो बावडो ट्युरिस्ट गोंयांत हॉलांत येयल्लो मजा करपाक वयता आसतना करपून वयचे पडले बाड्यार पळया तुमी दोळ्यान तुमी पळया पळय आनी हो म्हाका कितें करून लागतली काल फोटो काडून मेळटो पळय ही बस गांवान येता आनी कार वचपाक वयताली तो भाडो झोरकोन गेलो सरपंचाक हे प्रकरण सांगले कितें रिस्पॉन्स दिलो तुमी ना सरपंच हूंय लंडन आहा आनी आतां एक्टींग सरपंच म्हणून हो आहा आमचो वॉर्ड मेंबर नांव कितें तेंचें तेजें नांव किसन सांगोळकार कितें म्हाका नको किसन सांगोळकार म्हणून कितें रिस्पॉन्स कितें दिलो तेणी तुमी तो रिस्पॉन्स हांवें कितें सांगता रे बाबा आपण बिजी आहा म्हण तो अरे तुका लोकांक विचून काडला आमचें काम करपाक यू आर आवर सर्वंट वॉट वी टेल वी हॅव टू लिसन टू अस तूं आमचें काम करपाक जाय आनी तूं सांगता आपण बिजी आहा म्हूण सांगता आनी कितले दीस बिजी रे बरें आनी एक खबर सांगपा येयली अरे कित्याक कातोन ना तो मेशीनकार खंय शेतां आहा खंय आमी गोंयांत एकू मेशीनकार आहा आनी मेशीनकार नाय हांव दिता म्हण तुका बरें म्हणपा लागलो आनी मागीर स्टेटमेंट करना ना तूं आनी हाडनाका खंय तो आमचो सदां करता खंय सदां करता म्हणजे कमिशन पर्संटेज जालें न्ही आतां तूं कमिशन मेळटा देखून तुका दुसरो मनीस घालपा नाका बरें आतां हांव मनीस घालून हांव करतां दीस इज माय कॅपेसिटी थँक्यू वेरी मच म्हाका एक तुका प्रश्न विचारूंक जाय आतां इलेक्टेड मेंबर जो पंचायतीन आसता एक वॉर्ड मेंबराक सगळ्यांक इलेक्ट करता न्ही पब्लीक आमची तर तरी सुद्दां एक्शन घेयना आनी जे तेंच्या हातीन आसता हे सगळी झाडां कापपाची बीन ती सेफ्टी आसूंक जाय आसली हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा आतां कितें आसा इलेक्शनाक बसप म्हणल्यार तुजें एक मायंड तुजें कितें सोशल वर्क तुवें करपाक जाय कितें तरी लोकां मदें भोंवलोलो तूं मनीस आसपाक जाय जेन्ना तूं बिजनसान बिजी आसता जेन्ना तूं व्हड गाडयांनी भोंवता जेन्ना तूं व्हड बंगल्यांनी रावता असल्या मनशाक लोकांची काळजी आसना असल्या मनशाक गांवांत कितें जाता हें खबर आसना आतां खबर आसल्या कारणान ताका कोणें फोर्सान बसयल्लो तो इलेक्ट जाता तेंच्या मतांनी आतां ताका काम कितें ही जी म्हायतीच आसना नॉलेज आसना बाबा एक पंचाचें काम कितें तें तुका लोकांन फुलयलो म्हूण तूं आयज इलेक्ट जाला पूण तुका नॉलेजूच ना तो बाबा तो इलेक्ट जाला ते कसल्या कामाक लागून तेन्ना ताका नॉलेज ना तेन्ना ही कामां जायनात हेंच हांव म्हणूंक सोदतां तर तुमच्या कॉन्सर्न आमदाराक कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमी ह्या प्रकरणा बद्दल कन्सर्न MLA हांवें जायते फावटी फोनारय सांगलें आमचे गांवांत रातचे जो पब्लीक येता आपणाक जाय तशें वापुरता ताका टायम लिमीट ना हिंगा ह्या गांवांत मरे हॉलांत मरे सगळो कचरो येवन भरला
ते म्हाका एक टायमा याद येता आमगेलो राफो साहेब आसलेलो त्याने पळय इतली निवड केल्ली न्ही आज जें लेवल बोगमोळे अजून आहा तें क्लिननेस अजून आहा आनी बोगमोळ कितें जाता एवरी टायम एक वरांनी एक दोन वरांनी तर पुलीस गाडी येताच पेट्रोलिंगा आमच्या गांवांत 6 म्हयने जाले पुलिसी गाडी येयल्यार तुमच्या आमदाराचें नांव कितें? आंतोन वाज हांवें ताका रिक्वेस्ट केलें तो म्हणटा वय आपणा फोन करता सगळे पाट कितें फोन करता रे बाबा सगळे पाट फोन कितें म्हूण करतलो अरे तुवें इंस्ट्रक्शन दिवपा जाय पुलिसीकू एवरी ऑल्टरनेट डेज तुवें हॉलांत पेट्रोलिंग करपा जाय म्हणून सगळे पुलीस भोंवताय मरे अर्द्या गाडी दिस पडटा पुलिसेच्यो त्या पासत आमी आतां इनिशिएटीव घेतला हें वेर्ना पुलीस स्टेशन आमकां काडचें आनी तुमी आमकां वास्को घालची म्हणून आमची आतां आयताराक ग्रामसभा ते सांगताले म्हाका आमी हे मिटिंगेक घालया हो प्रपोजल आनी करून घेवया म्हणून तेन्ना आमी अशें उत्तले म्हणून कित्याक रातचे 12, 1, 2 म्हयने आसून ते ब्रिजाचेर ते लोक बसून पियोन हाताय आमचो गोंयचो गांवचो लोक आहा तो घरां आपणागे बायलांक बसून बरोसो शांतीकायेचो बरेंशें मौन दादूसपण करपाचो ऑक्सिजन वार घेवपा सुवातेर ती घर बंद करून भितर रावताय आनी हे बायले आहाय ते येवन हाताय पिताय तांकां तोंड दाखोवन मुत्ताय आनी उरलें कितें हिंग कांयच ना बाबा कांयच ना हांव दिसता हें जेन्ना आमी वास्को पुलीस स्टेशनार पावतले तेन्नाच्यान आमचे गांव आमचो सुसेग मेवतलो नाजाल्यार ह्यो झगडी ह्यो मारामाऱ्यो ह्यो सगल्यो चालू आसतल्यो सगळें चलता हिंगा A to Z चलता तुका नांव काण सांगना कितें चलत तें A to Z चलता आता पुलीस स्टेशन म्हणटा तेन्ना म्हाका एक सांगूंक दिसता वेर्ना पुलीस स्टेशन हांगासून एक 13 ते 14, 15 किलोमिटर आसा अठरा किलोमिटर आसा आनी आमचे वास्को पुलीस स्टेशन ते 7 ते 8 किलोमिटर आसा जेन्ना वास्को पुलीस स्टेशन इतले बोगलेक पावता आनी रोखडेच पुलीस हिंगा पावूंक शकतात आनी बोगमालो वास्को लागता आनी हे आमकां वेर्ना लागता जाल्यार ही समज आमकां वास्को पुलीस स्टेशनाक गायले हॉलांत गांव जाल्यार एकदम बरो जातलो कित्याक थिंगा आमचें पेट्रोलिंग जातलें आनी हे पयशे वायट चलता कोण नशा करतात कोण ड्रग्स मारतात कोण चेडवांक घेवन झाडांनी बसतात हे बंद जातलें